नमस्कार, माझे नाव विनय राऊत. हांव अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेचो कार्यकर्ता आणि सध्या गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट काउन्सिलचो चेअरमॅन म्हणून आसा. 20 तारखेक सेंट झेवियर्स कॉलेजीन एक इस्टर पार्टी जाल्ली. त्या दिसा हांगा भायल्यातल्यान लोक येवन तेंच्यांनी अक्षरशः एक घाणेरडे कृत्य केले. एक जशें आमी टिचरांक गुरूचो दर्जा दिता तशें आमी एक एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसा तें आमकां एक देवळा समान आसता आणि अशा पवित्र जाग्यार येवन एक अशें घाणेरडे कृत्य जावप. त्या भायल्या लोकांनी येवन हांगा अक्षरशः सोरो पियालो आणि बुरशेपणां केली आणि सोरो पिवन त्यो बाटल्यो तळच सांडल्यो. आयज 23 तारीख 3 दीस जावन गेले तरी अजूनही कॅम्पसान तश्योच बाटल्यो पडलेल्या सोऱ्याच्यो. हांव अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद म्हणून आणि गोवा स्टुडंट काउन्सिल म्हणून आमी ह्यो जी घटना जाला तेका निशेध करता आणि म्हाजो एक उलो आहा, पेरंट्सांकूय उलो आहा, ज्यांचे भुरगे ह्या कॉलेजीत शिकता तेंच्यांनी ह्या कॉलेजीच्या एडमिनिस्ट्रेशनाक एक जाप विचारची की 3 दीस जाले तरी ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो अजून कश्यो पडला. आणि आमी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद म्हणून हेचेर एक कडक कारवाई मागता, इतलेंच सांगू इच्छिता. आयच्या भेटीन आमचे फादरा कडेन उलोवणें जालें. तातूंत 3 प्रश्नांचो आमी उल्लेख केलो. तर पयलो प्रश्न हो आमी तांकां विचारले की ह्यो ज्यो बाटल्यो आज कॅम्पसान दिसतात त्यो अजून पर्यंत कित्याक काडल्यो ना. तर ताजेर आमकां ताणें उत्तर दिलें की ताजेर खंय तरी कंप्लेन लॉन्च जाल्या म्हणून आमी तें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा म्हणून आज खंय तरी त्यो बाटल्यो काडला. हें आमकां खंय तरी उत्तर पटूना. पण आमी जेन्ना तांकां विचारलें की खंय तरी ह्यो बाटल्यो आज आमी क्लीन करता तर ताणें आमकां नाकारलें, म्हणजे त्यो आमकां बाटल्यो तांणी क्लीन करपाक दिवना. दुसरो प्रश्न आमी तांकां परत विचारलो की खंय तरी गेल्या वर्सा आमी शिव जयंती ही साजरी करपा खातीर आमी कॉलेजी कडेन परमिशन मागिल्ली, तर तेन्ना ताणें आमकां खंयच हें परमिशन नाकारिल्लें. आणि आज जेन्ना ही म्हणजे इस्टर पार्टीक जे हें कृत्य घडलां तर हाका तांणी परमिशन कशी दिली, तर हाजें तांचे कडेन आज उत्तर नाशिल्लें. तांणी आमकां परत एश्युरन्स दिला की खंय तरी हाच्या फुडें आमी खंयच्याच इव्हेंटाक प्रमोट करचे ना म्हणून. पण हे अजून पर्यंत तांणी आमकां खंयच इन रायटींग दिवना. तर आमची विनंती तीच आशिल्ली की खंय तरी ताणें आमकां इन रायटींग हे सगळें आशिल्लें तें दिवपाक जाय आशिल्लें. पण अजून पर्यंत आमी आज ताज्याच खातीर रावल्या, पण अजून पर्यंत आमकां खंयच हाजें उत्तर मेळुना. Namaste, Rahul Rajoria, State Secretary, ABVP Konkan. As we are deeply concerned about the college premises of St. Xavier's College, where alcohol consumption and tobacco consumption is done openly. The administration department of the St. Xavier's College has given the permission for the events like Nagpuri, where girls had came over there, where female dancers were brought, and openly the vulgar dance was done in the school premises, where we call education institutions is called temple. As a ABVP Karyakarta, we believe education institution is a temple, and in this temple, the institution has institution department, the admission department has given the permission for this sort of events, and we deeply are concerned and we condemn this sort of events in the educational premises. And we, as ABVP, we stand on rights about the students' rights, and we deeply regret the thing which is done by the education institutions and the principal over here. And we will protest against this sort of events in the campuses, and we will not bear this sort of behavior of the education institutions also. Thank you.